नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंय हें आंदोलनांचें गोंय अशें एक चित्र निर्माण जालां आनी हालींच्या काळान जितकीं आंदोलनां जालीं तें जर पळयलें तर एकूच चित्र दिसता की गोंयकारांच्या वाट्याक आंदोलनांच येयल्या काय कितें. पूण त्याच बरोबर हांगा एक बरी गजाल जाल्या. आंदोलनांचें फलीत कितें हें आमकां हांगासर दिसून येयलां. दोन प्रखर आंदोलनां हांगासर जालीं. एक चिंबलाचें आंदोलन आनी दुसरें पाळे शिरगांवचें आंदोलन. आनी दोनूय आंदोलनांनी लोकांचो विजय जालो. लोकांनी आंदोलनां यशस्वी केलें असो एक मॅसेज गोंयभरान गेलो. गोंयान अशें कितें जालां की दर दिसा गोंयान आंदोलनां जातात. चिंबलाचें आंदोलन जालें, पाळे शिरगांवचें जालें, कारापूर सांखळी हांगासर लोधा प्रोजेक्टा विरोधान आंदोलन चालू आसा. त्याच बरोबर मिराबाग थंय आंदोलन चालू आसा. हाज्या पयलीं भोमाचें आंदोलन चालू आसलें. म्हणजे गोंयान नेमकें चल्लां तें कितें? गोंयकारांच्या वाट्याक फक्त आंदोलनांच येयल्या काय कितें? आनी दर दिसा गोंयकारांनी आपल्या अधिकाराक झगडपाक लागून रस्त्यारूच येवपाचें काय कितें? जेन्ना एखाद्या राज्यान अशा प्रकारची आंदोलनाचेर आंदोलनां सुरू जाता आनी दर दिसा लोकांक आपल्या मागण्यांक लागून रस्त्यार येवचें पडटा, तेन्ना थंय एकूच गजाल स्पश्ट जाता की त्या राज्यांतलें सरकार हे जनता विरोधी आसा. सरकाराचे निर्णय आसा ते जनता विरोधी आसा. सरकाराचें प्रशासन आसा ते जनता विरोधी आसा. हो एक मॅसेज थंयच्यान वयता. गोंयान आमी बारकायेन पळयलें कितकींशीं आंदोलनां जाता आनी हीं आंदोलनां जाता कित्याक? आंदोलन जाता ती एकाच कारणाक लागून, गोंयकारपण वाटोवपाक लागून, गोंय वाटोवपाक लागून, गोंयच्यो जमनी वाटोवपाक लागून, गोंयचे दोंगर शेतां भाटां हें सगळें वाचोवपाक लागून लोक आंदोलनां करतात. प्रखर आंदोलनां लोक करपाक लागले आनी अशीं आंदोलनां करपाक लागले की करो या मरो अशा प्रकारची भुमिका आज लोक घेवपाक लागले. गोंय हें शांत गोंय, गोंयकार हो शांत. पूण तरी सुद्दां आज अशें कितें जालां की गोंयकार दर दिसा रस्त्यार येता आनी ताजेर रस्त्यार येवपाची पाळी येता. सरकार तेजेर ही पाळी हाडटा असो आरोप गोंयकार करपाक लागला. आतां आमी बारकायेन जर पळयलें, चिंबलाचें आंदोलन बरेंच प्रखर जालें. हें आंदोलन बरेच दीस चल्लें, बरेंच आंदोलन चिगाळ्ळें आनी तें आंदोलन एका कारणाक लागून जालें. चिंबलान जो युनिटी मॉल येतालो किंवा प्रशासन स्तंभ येतालो तो आमकां नाका, हाका लागून चिंबलाकारांनी आंदोलन केलें. चिंबलाकारांचें एकूच म्हणणें आसलें की आमकां हांगासर युनिटी मॉल नाका, कारण आमचो गांव आहा तो हांगासर डिस्ट्रॉय जातलो, आमच्यो जमनी डिस्ट्रॉय जातल्यो, आमचे पाणथळ भाग आसा पळय ते डिस्ट्रॉय जावन वयतले आनी ताका लागून अशा प्रकारचो जो डेवलॉपमेंट आसा तो आमकां नाका. ही भुमिका चिंबलाकारांनी घेतलेली. सरकारान पयलीं तें लायटली घेतलें, पण हळू आंदोलन उग्र जावपाक लागलें, प्रखर जालें आंदोलन आनी शेवटाक ताजें फलीत म्हणून आनी ताचो रिजल्ट म्हणून सरकाराक माघार घेवची पडली आनी हो प्रोजेक्ट आसा पळय तो गुंडाळचो पडलो. प्रशासन स्तंभ आनी युनिटी मॉल आमी हांगाच्यान हालयता हें डिसिजन सरकारान घेतलें आनी तें आंदोलन थारलें. ताच्या नंतर हें थारता थंय आसा दुसरें आंदोलन सुरू जालें, पाळे शिरगांवचें आंदोलन. त्या लोकांचें म्हणणें कितें आसलें? त्या लोकांनी सांगलें की आमच्या गांवच्यो ज्यो जमनी तुमी 39A हाच्या अंतर्गत ज्यो भितून समाविष्ट केल्या त्यो भायर काडच्यो. आमचे गांव आमी तुमकां डिस्ट्रॉय करपाक दिवचे ना. आमच्यो जमनी आहा पळय त्यो काबार करपाक आमी तुमकां दिवचे ना. आनी हें आंदोलन अशा पद्दतीन जालें, इतकें उग्र आंदोलन जालें की गोंयभरांच्यान ह्या आंदोलनाक पाठिंबो मेळ्ळो. गोंयभरांतले लोक आझाद मैदानाचेर पावले ह्या आंदोलनाक पाठिंबो दिवपाक लागून. आनी ह्या आंदोलनाचें एक म्हत्व आसलें आनी तें म्हत्व कितें आसलें तर आमदार विरेश बोरकार जो आरजीचो आमदार आसा तो उपोशणाक बसलो. ताणें सांगलें की 39A फाटीं घेतल्या शिवाय आपूण उपोशण सोडचो ना, आपूण आमरण उपोशण करतलो. आनी ताणें तब्बल 6 दीस उपोशण केलें. सरकारान पयलीं पळयलें, TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे हाणें सांगलें तांकां जाय तितके दीस बसोनी, आपणाक पडलेलें ना म्हणून. ताच्या नंतर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांच्यांनी सांगलें की तांच्यांनी जी भुमिका घेतल्या पळय ती योग्य ना, तांकां एक वेगळो फोरम आसा, योग्य फोरमाचेर वचोन तेंच्यांनी तें डिस्कस करपाचें आनी ताजेर तोडगो काडपाचो. पण लोकांक खबर आसली सरकाराची सगळीं धोरणां हालींच्या काळान लोकांक पयलीं कळोंक लागल्या. त्यामुळे ह्या लोकांनी ठरयलें की ना, आमचें मागणें मान्य जाय पर्यंत आमी हांगाच्यान हालचें ना. आनी हालींच्या काळान एक ट्रेंड आयला तो खंयचो? गोंयभरांतले लोक गोंय वाटोवपाक गोंयच्या कॉजाक लागून भायर सरता आनी एकी कडेन येता. सरकारान कांय काळ पळयलो, तांकां दिसलें की पाळे शिरगांवचें आंदोलन हळू आहा पळय तें कमी जातलें. पण ना,
त्या आंदोलनान असलें उग्र रूप घेतलें थेट तांच्यांनी TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे हाच्या बंगल्याचेर धांव घेतली आनी थंय तांच्यांनी अक्षरशः ठाण मांडले रस्त्याचेर. सादारणपणे आझाद मैदान ते दोना पावल पर्यंतचो चलोन प्रवास तांच्यांनी केलो आनी तांच्यांनी दाखयलें की आमी आंदोलन सहजपणान सोडपाचें ना. आनी भितून आनी एक म्हत्व आसलें की ह्या आंदोलनात बायलांचो सहभाग जो आसलो पळय तो खूब व्हडलो आसलो आनी हें आंदोलन यशस्वी जावपाक किंवा चिमलाचें आंदोलन जें आसा पळय तें यशस्वी जावपाक महिलांचो सहभाग आणि तांची भूमिका आसा पळय ती अत्यंत म्हत्वाची आसली आनी ही दोनी आंदोलनां जी आहा पळय महिलांच्या भुमिकेक लागून यशस्वी जाली. बाकीचे पुरुष आसलेच तांच्यांनी एग्रेसिवली आपली भूमिका मांडली. तांच्यांनी सरकाराक जाय त्या पद्दतीन सामको वेटीस धरलो, सरकाराक आडकोवन दवरलो आनी ही आंदोलनां यशस्वी केली. चिमलकारांचें आंदोलन आनी पाळें शिरगांवच्या लोकांचें आंदोलन यशस्वी जालें. ताका लागून आमी तांचें अभिनंदन करता. तांच्यांनी जितक्या चिकाटीन जितक्या जिद्दीन हें आंदोलन केलें, प्रसंगी उपोशण केलें, प्रसंगी रस्त्यार बसले, पण तांच्यांनी जिद्द सोडली ना. कारण कित्याक तर तांकां खबर आसलें आमचें आंदोलन आसा पळय तें रास्त आसा आनी योग्य आसा. जें सरकार करता तें चुकीचें आसा. सरकार गोंय काबार करपाक भायर सरलें आनी आमी गोंय वाचोवपाक भायर सरले हें तांकां खबर आसलें आनी हें आंदोलन तांच्यांनी यशस्वी केलें. एक पायंडो घातलो की आंदोलनांच्यान यश मेळूं शकता हें तांच्यांनी दाखोवन दिलें आनी योग्य पद्दतीन जर आंदोलन केलें, योग्य गोश्टीक लागून आंदोलन केलें जाल्यार तें यशस्वी जावं शकता हें चिमलकारांनी दाखयलें आनी पाळी शिरगांवच्या लोकांनी दाखयलें. त्यामुळे तेंचें कौतुक करीत तितकें थोडें आसा. आनी त्याच बरोबर म्हत्वाचें म्हणजे महिला वर्ग जेंच्यांनी ह्या आंदोलनान चिकाटीन हें आंदोलन फुडें व्हरपाक लागून प्रयत्न केलो, हें आंदोलन फुडें व्हेलें आनी तांच्यांनी लढो जिका पर्यंत हें आंदोलन दवरलें. त्या बद्दल तांचें आमी कौतुक करता आनी तांचें आमी अभिनंदन करता. आतां हांगासर मूळ मुद्दो आसा तो हो की गोंयकार सांगता आमी गोंय वाटोवपाक भायर सरल्या म्हणून. आमी आमच्यो जमनी वाटोवपाक भायर सरल्या, आमी गोंयकारपण वाटोवपाक भायर सरल्या. ज्या पद्दतीन सरकार जमनी डिस्ट्रॉय करता, ज्या पद्दतीन सरकार जमनी विकीत सुटल्या, ज्या पद्दतीन सरकार दिल्लीवाल्यांक हाडटा आनी तांच्या घशान जमनी घालतात आनी प्रोजेक्टांच्या नांवाचेर व्हडल्यो व्हडल्यो जमनी लाखो स्क्वेअर मिटर जमनी लुटपाचें काम चालू आसा, अशा प्रकारचो आरोप हे लोक करतात. आतां हांगासर मुद्दो जो आसा की लोक सांगता आमकां गोंय वांटोवंक जाय, आमच्यो जमनी आमकां वांटोवंक जाय. 39A हें सेक्शन आसा तें गोंय काबार करपाक, त्यामुळे हें सेक्शन आसा पळय तें रद्द करचें ही मागणी लोक घेवंक लागले. आतां हांगासर विशय आसा तो सरकारचो आनी लोकांचो, गोंयकारांचो आनी सरकाराचो. सरकार सांगता की आमी गोंयकारांक लागून काम करता, आमी गोंयांक लागून काम करता, गोंय वांटोवपाची जबाबदारी आमची आसा आनी आमकां तितकीच काळजी आसा आमी गोंय वाटयतले म्हणून. हेच्या पयलीं म्हादयचें आंदोलन जालें तेन्ना मुख्यमंत्री आनी सरकारूय सांगताले की आमकां म्हादय वांटोवंक जाय, आमकां म्हादयची काळजी आसा. तो विशय सादारणपणे खंय पावला हें आमकांय खबर आसा, लोकांकूय खबर आसा. तो खंय पर्यंत विशय फुडें वयतलो हाचेरूय कांय लोकांनी अंदाज बांदिल्लो आसा. पण आज त्या विशयाचेर चर्चा न करता आज हो विशय आसा पळय लोकांच्या आंदोलनाचो तो आमी पळोवया. लोक सांगतात की आमकां गोंय वांटोवंक जाय. लोकांची भुमिका क्लियर आसा. ती समस्त गोंयकारांच्या समोर लोकांची भुमिका आसा की लोक आज गोंय वांटोवपाक लागून भायर सरता. लोक भायर सरतात, सोशल एक्टिविस्ट भायर सरतात, गोंयभरांतले लोक ह्या आंदोलनाक पाठिंबो दिता. तेन्ना हाचो अर्थ एकूच आसा की लोक सारके आसा आनी लोकांची म्हणणें आसा पळय, लोकांची मागणी आसा पळय ती योग्य आसा. कारण कित्याक तर लोकांच्या फुड्यान हें चित्र स्पश्ट जाल्लें आसा. 39A गोंय काबार करतलें ताका लागून आमकां नाका ही भुमिका कोण घेता? लोक घेतात. मागीर सरकार 39Aचो आग्रह इतको कित्याक धरता? अशें कितें आसा 39A? सरकाराक खंयचो फायदो आसा? सरकारचे तिजोरेक खंयचो फायदो आसा? गोंयांक खंयचो फायदो आसा? महसूल उत्पन्नान खंयचो फायदो आसा? किंवा हातूंत कितें जातलें? ही भुमिका सरकारान स्पश्ट केल्या काय कितें? लोक म्हणटा सरकार डिस्ट्रॉय करपाक उठला गोंय आनी सरकार म्हणटा की लोक बेश्टेच आंदोलनां करता. ना, हांगासर खंय तरी तफावत आहा दोनी गोश्टींनी. हे मुद्दे जरी वेगवेगळे असले तरी एक विशय हांगासर आसा की गोंयकार आज गोंय वाचोवपाक लागून भायर सरला. आनी फाटल्या कांय कालावधीन जर आमी पळयलें ज्या पद्दतीन जमनींचें रुपांतरण जावपाक लागलां, कन्वर्शन जावपाक लागलां, सेटलमेंट झोनान जमनी वचपाक लागल्यात तें जर पळयलें आनी ज्या पद्दतीन दिल्लीवाले हांगासर येवन लाखो स्क्वेअर मिटर जमनी विकत घेवपाक लागले तें जर पळयलें जाल्यार हांगासर एकूच गोश्ट क्लियर जाता की सरकारचें उद्दिश्ट आहा पळय तें खंय तरी संशय घेवपाक कारण आसा. तें संशय घेवपा सारकेंच आसा आनी ताका लागून लोक आसा पळय ते रस्त्यार येवपाक लागले. सरकारान आपली भुमिका क्लियर करची पडटली की सरकार जर गोंय सांबाळपाक आसा, गोंय वाचोवपाक आसा जाल्यार तें कशा पद्दतीन आसा.
हांगासर डेव्हलपमेंटाचेर कोणाचो आक्षेप ना. सरकार जेन्ना सांगता आमी 20,000 कोटींचो डेव्हलपमेंट केलो, 30,000 कोटींचो डेव्हलपमेंट केलो, 40,000 कोटींचो डेव्हलपमेंट केलो, तेन्ना लोकांक तो मान्य आसा. आनी लोक कितें सांगता, गोंय डिस्ट्रॉय करिनासतना, गोंय उध्वस्त करिनासतना सरकार जर डेव्हलपमेंट करता न्ही जाल्यार त्या डेव्हलपमेंटाक आमचो पूर्ण पाठिंबो आसा. सरकार रस्ते करतात, लोक विरोध करता ना. सरकार फ्लायओव्हर बांदतात, सरकार रिटेनिंग वॉल बांदतात, सरकार पूल बांदता. सगळ्या प्रकारचो डेव्हलपमेंट जेन्ना सरकार करता पळय तेन्ना लोकांचो विरोध ना. कारण तो डेव्हलपमेंट जर गोंयकारांक लागून करता न्ही जाल्यार तो गोंयकारांक मान्य आसा. पण व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडटात तुमी, जे प्रोजेक्ट गोंयकारांच्या फायद्याचे ना. गोंयकार सांगता ह्या प्रोजेक्टांसून आमकां खंयचोच फायदो जायना, तितून आमकां नोकऱ्यो मेळना, धंदे वेवसाय मेळना, काय मेळना. मागीर हे प्रोजेक्ट तुमी हाडटा कित्याक? तफावत आसा लोकां मदीं आनी सरकारच्या म्हणण्यान ती ही. पण हांगासर विशय आसा तो हो, सरकार जर लोकांचें आसा जाल्यार मागीर सरकार लोकांचें आयकना कित्याक? अशा प्रकारची उपोशणां करची पडटा, अशा प्रकारची आंदोलनां करची पडटा, अशा पद्दतीन महिला वर्गाक रस्त्यार न्हिदचें पडटा. ही पाळी सरकार हाडटा कित्याक? जर सरकार गोंयकारांचें आसा, जर सरकार लोकाभिमुख आसा आनी जर सरकारी प्रशासन आसा तें लोकांक लागून चलयलें वयता जाल्यार सरकार मागीर ही भुमिका घेता कित्याक आनी सरकार लोकांचें आयकना कित्याक? सरकार खंय तरी मुजोर जावपाक लागला काय कितें? हो प्रस्न आज सगळ्यांक पडलेलो आसा आनी तो आरोप लोक करपाक लागल्यात. हांगासर आमी एक गजाल पळयली, आंदोलनाच्या भुमिकेचेर लोक आनी विरोधक हे एकत्रीत आसा. सोशल एक्टिविस्ट तांच्या बरोबर आसा आनी एकूणच सगळें गोंय आसा पळय तें तांच्या बरोबर आसा. पण हांगासर एकूच गोश्ट दिसता ती ही की सरकार पक्षाशी संबंदीत आसलेलो मनीस थंयसर कसोच येना. म्हणजे तांकां गोंय वाटयल्लें नाका काय कितें? ते गोंयकार न्ही, तांकां दिसना गोंय वाटोवपाचें म्हणून? हो प्रस्न आमच्या सयत सगळ्या लोकांक पडलेलो आसा आनी ते लोक उपस्थित करतात. आंदोलन करणारे लोक सांगतात की सरकारांतले आमदार मंत्री आमच्या कडेन येना, आमकां सपोर्ट करिना, फक्त समजोवपाक येता की तुमी उपोशणां करतात, आंदोलनां करतात ती फाटीं घेयात, हें सांगपाक येता. पण हांगासर मुद्दो तो ना. मुद्दो आसा तो हो, गोंयकार सरकाराच्या विरोधान आक्रमक जावपाक लागला कितें? आनी तो कित्याक आक्रमक जाता? सरकाराची कार्यपद्दती चुकीची जावंक लागल्या काय कितें? सरकार वेगळ्या दिशेन वचपाक लागला काय कितें? सरकारांतले मंत्री आमदार वेगळ्या पद्दतीन वागपाक लागला काय कितें? आमी सरकार चलयता, आमी प्रशासन चलयता म्हणटकूच आमी आमकां जाय ते पद्दतीन वयतले आनी आमकां जाय ते पद्दतीन आमी कार्यक्रम करतले. लोकांनी मागीर थंय रस्त्यार बसोनी जाल्यार जाय तें करूं न्ही. ही भुमिका जर सरकार घेता न्ही जाल्यार ती अत्यंत चुकीची आसा. आमी बारकायेन पळयलें फाटल्या 5 वर्साच्या कालावधीन इतकी आंदोलनां वाडपाक लागल्या कित्याक? सरकाराच्या विरोधान आंदोलनां जावपाक लागल्या कित्याक? सरकार चुकीच्या पद्दतीन वयता काय कितें? पत्रकार जेन्ना अन्य लोकां मदीं मिसळटा मेळटा तेन्ना ते लोक आसा पळय ते वेगळें कितें तरी आयकपाक सोदता आनी त्या टायमार ते सरकाराचे कार्यपद्दती कशी चल्ल्या पळय हाचेर उलोवंक सुरू करतात. ते प्रश्न उपस्थित करतात की सरकार अशें कित्याक वागता काय म्हणून. केवळ लोकां मदीं योजना व्हेल्यो, कल्याणकारी योजना व्हेल्यो किंवा डेव्हलपमेंटाचे विशय येले, मुद्दे व्हेले आनी तितक्या पुरते सांगले म्हणून जाता काय कितें? लोक म्हणटा कल्याणकारी योजना आसा, डेव्हलपमेंटाचे मुद्दे आसा पळय ते फक्त कशे आसा, हे इलेक्शनाचे विशय असतात, लोकांक मतदारांक आकर्षित करपाचे विशय असतात आनी इलेक्शनां जिखपाचे विशय आसता. ताज्या भायर वचोन आनीक वेगळ्यो गोश्टी आहात त्यो खंयच्यो तर गोंय वाटोवपाच्यो. आमी हाच्या पयलीं सांगलेलें आसा, ज्यो जमनी सरकार विकता पळय न्ही आनी विशेश करून दिल्लीवाल्यांक किंवा भायल्या लोकांक विकता त्यो जमनी परत गोंयकारा कडेन किंवा सरकारा कडेन केन्ना पावच्यो ना. जे दोंगर कातरले वयता, जे दोंगर उध्वस्त केले वयता थंय परत नवे दोंगर जावपाचे ना. हें सरकाराक खबर ना काय कितें? आनी बारकायेन पळयात, ही सगळीं आंदोलनां जाता तितून एक गजाल जाता, सरकाराचेर आरोप जाता आनी TCP मंत्रालयाचेर आरोप जाता. ही दोनूच मंत्रालयां जीं आसा ताजेर खूब व्हडले आरोप आज जावंक लागल्यात. कित्याक लागून जावंक लागल्यात? म्हणजे गोंय उध्वस्त करपाची एक रणनिती चालू आसा काय कितें? जर हें चल्लां न्ही जाल्यार हें चुकीचें आसा आनी खंयचेच सरकार अशा पद्दतीन वागोवंक शकना. सरकार हें लोकाभिमुख आसूंक जाय न्ही. सरकार कशें आसता? ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल आनी बाय द पीपल. मागीर हांगासर खंय आसा तर ऑफ द पीपलूय दिसना, फॉर द पीपलूय दिसना आनी बाय द पीपलूय दिसना. आमकां दिसता तें कितें की सरकार कोणाक लागून तरी चलयलें वयता. जे भायले लोक येतात, इन्वेस्टमेंट करतात, मोठे मोठे प्रोजेक्ट हाडटात, कॅसिनो घेवन येतात आनी वेगळे धंदे हाडटात, तांकां लागून सरकार चलयलें वयता काय कितें? सरकाराची दिशा बदलोंक लागल्या पळय ती गोंयच्या दृश्टीन प्रचंड धोकादायक आसा. आनी आज आमी पळयलें ही दोनूय जीं आंदोलनां जाल्या आनी जी प्रखर आंदोलनां जाल्या आनी ज्या आंदोलनांनी सरकाराक अक्षरशः नमयला आनी सरकाराक आपली भुमिका फाटीं घेवपाक लायल्या ते आसा पळय ते लोक ST समाजाचे लोक.
तेन्ना हांगासर एक चित्र तयार जाता, एक दिसून येता की सरकार एस टी समाज आसा तेंच्यो जमनी काडपाक लागला काय कितें. आमकां खंयसरूच हो विशय त्या पद्दतीन व्हरपाचो ना, पूण आमी न्ही तर आज गोंयकार उलोवंक लागल्यात, जे आंदोलनांत सहभागी जातात ते लोक उलोवंक लागल्यात की एस टी समाजाचेर खंय तरी अन्याय जावंक लागला म्हणून. जर हें जाता न्ही जाल्यार तें योग्य न्ही, कारण सरकार हें सगळ्यांचें आसा, सरकार हें गोंयकारांचें आसा आनी सरकार गोंयकारांक लीड करता. आनी सदांच एक गजाल आसा, सरकारान लोकांचें म्हणणें आयकूंक जाय, कारण तुमी लोकांक लागून सरकार चलयतात. हें सरकार जें चलयता तेका रेव्हेन्यू जो कलेक्शन जाता पळय तो लोकांच्या माध्यमांतसून जाता, टॅक्स पेयरांच्या माध्यमांतसून जाता. आनी हें जर आसा न्ही जाल्यार सरकारान एक लक्षांत दवरूंक जाय की लोकांक रस्त्यार हाडूंक जायना. लोक आपली मागणी घेवन दर दिसा रस्त्यार जेन्ना येता पळय तेन्ना सरकाराचो फेल्युअर दिसून येवपाक लागता, म्हणजे सरकार अपयशी आसा हें थंयसर ठरता. न पेक्षा लोक रस्त्यार येवचेच नासले न्ही. सरकारान जर सगळें सारकें चलयल्लें, सरकार जर लोकांक लागून चल्लेलें जाल्यार लोक रस्त्यार येवचे नासले. आज ही आंदोलन आसा पळय ती फाटीं केन्ना घेतली, सरकार जेन्ना फाटीं सरलें तेन्ना फाटीं घेतली. हाज्या पयलीं 16B हें जेन्ना हाडलें त्या टायमार लोकांचो असोच बोवाळ जाल्लो. त्या टायमार विजय सरदेसाय हे TCP मिनिस्टर आसले आनी ते भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आसले. तांच्यांनी 16B हाडलें. 16B हाडिना बरोबर बोवाळ जालो. त्या टायमार विजय सरदेसायान सांगलें की केस टू केस ह्या पद्दतीन प्रत्येक गोष्ट हाताळली वयतली. हें जेन्ना सांगना बरोबर तेवटेनच्यान त्या टायमा वयले काँग्रेसचे प्रदेशाध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर हाणें सांगलें की हे केस टू केस न्ही, हे सुटकेस टू सुटकेस. बोवाळ जायना बरोबर ते कॅन्सल जालें. त्याच्या नंतर विजय सरदेसाय हाका सरकारांच्यान काडलो. तांचे 3 मंत्री आसले, तिगांयकू काडले. ताच्या नंतर TCP कोणा कडेन गेले, विश्वजीत राणे कडेन. 16B काडलें. त्याच्यानंतर 17(2) म्हणून हांवें कितें तरी हाडलें. ताच्या विरोधान पुन्हा बोवाळ जावंक लागलो. आतां 39A ताच्या विरोधान बोवाळ जाता. म्हणजे सरकार प्रयोग करता. खंयचे प्रयोग करता? लोकांनी बोवाळ केलो, सेक्शन आसा रद्द केलें. त्याच्यानंतर नवें हाडलें. हें इलेक्शन इयर आसा, सरकारान कांय प्रमाणान नमते घेतला. आमकांय खबर आसा कित्याक लागून नमते घेतला ते. कारण कितें तर इलेक्शन इयर आसल्या कारणान हे टसल, हे रस्त्या वयली आंदोलनां सरकाराक परवाडपाची ना. आनी ही अशी आंदोलनां जर चालू रावली आनी सरकाराच्या विरोधांतलो आक्रोश जर वाडपाक लागलो, सरकाराचो विरोध वाडपाक लागलो जाल्यार कितें जावंक शकता हें सरकाराक खबर आसा. कदाचित आयज 39A जर चड बोवाळ जालो जाल्यार 39A रद्द जावंक शकता. पण ताच्या नंतर इलेक्शन जाल्याच्या नंतर नवें खंयचें तरी येवचें ना हेची गॅरंटी कितें? हळू सरकाराच्या विरोधांतलो आवाज वाडटा, त्याच बरोबर सरकारा वयलो विश्वास लोकांचो वचूंक लागला. ही खूब धोकादायक गजाल. आनी आमी धोकादायक कित्याक म्हणटा? ह्या राज्यान लोक आसा पळय तांकां लागून सरकार चलयलें वयता. 5 वर्सांक लागून जे आमदार येता, मंत्री जाता, मुख्यमंत्री जाता तांकां लागून सरकारां चलयली वचना. ह्या देशाचें कॉन्स्टिट्यूशन आसा पळय तें मुळात सांगता तुमी सरकाराक कित्याक चलोवंक जाय ती. आनी हें जर आसा जाल्यार सरकारान एक लक्षांत घेवंक जाय की तुमी सरकार कित्याक लागून चलोवंक जाय. जेन्ना लोक दर दिसा रस्त्यार येतले त्या दिसा थंय एकूच गजाल जातली की सरकार सारकें चलना. आयज मिराबागचें आंदोलन चालू आसा, सांखळी कारापूर हांगासरलें आंदोलन चालू आसा. ताच्या नंतर भोमाचें तो विशय तसोच आसा, तो सुटावो जावंक ना. असो खंयचोच डेव्हलपमेंट सरकार करपाक वयता आनी इतको फास्ट गोंय आसा कितें तर गोंयचो जो भौगोलीक भाग आसा पळय तो काय वाडपाचो ना. जे कितें डेव्हलपमेंट आसा पळय ते एका दिसान करून सोंपोवपाचें काय कितें, हें बी उद्दिश्ट आसा काय कितें. आनी जेन्ना चड डेव्हलपमेंट जावंक लागता तेन्ना तेज्या फाटलें उद्दिश्ट आसा पळय तें लोकांक खबर आसता. ती कांय नवीन गजाल न्ही. आतां जो डेव्हलपमेंट चल्ला पळय तो सगळ्या लोकांनी पळयल्लो आसा. कशा प्रकारचो डेव्हलपमेंट चल्ला, त्या डेव्हलपमेंटाचें लायफ कितकें. रिटेनिंग वॉल बांदली ती व्हांवून गेली. धारगळ हांगासर रस्त्याचेर लादयो घातल्यो कॉन्क्रीटच्यो, पयल्याच पावसान व्हांवून गेले. रस्ते करतात 3 म्हयने लायफ. मार्च एप्रील मे म्हयन्यान केल्लो रस्तो जुनान व्हांवून गेलो. म्हणजे हो डेव्हलपमेंट काय कितें. आनी छाती ठोकपणान सरकार सांगता 30,000 कोटींचो डेव्हलपमेंट, 40,000 कोटींचो डेव्हलपमेंट. आनी सरकार सांगता ती भाशा मागीर तेंचे मंत्री उलोवंक लागतात, तेंचे आमदार उलोवंक लागतात. कारण सूर एकूच न्ही तो. पण एक सांगता, तुमी जर गोंयकारांक लागून सरकार चलयता न्ही जाल्यार तुमकां गोंयकारांचें आयकचें पडटलें. कारण गोंयकार रास्त सांगता, योग्य सांगता तेंच आयकात, चुकीचें आयकूं नाकात. पण जर योग्य सांगता न्ही जाल्यार तें तुमकां आयकचेंच पडटलें. आनी जर लोकांचेर तेंच्या मागण्यांक लागून आंदोलनां करपाची पाळी येता न्ही जाल्यार तेन्ना आमकां म्हणचें पडटलें की सरकाराची कार्यपद्दती आहा पळय ती सारकी ना. सरकार लोकांक लागून चल्लेलें वचना, सरकार स्वताक लागून चलयलें वयता, सरकार आपल्या पक्षाक लागून चलयलें वयता, सरकार आपले मंत्री आमदार हांकां लागून चलयलें वयता. हें आमकां म्हणचें पडटलें.
परत एकदा आमी सांगता, सरकारान आनी मुख्यमंत्र्यान त्याचबरोबर TCB मंत्र्यान हे मुद्दम आमकां सांगचें पडटा, कारण आज आवाज जाता पळय तो जमनी विकपाचेरूच जाता, जमनी कोणाच्या तरी घशान घालपाचेरूच जाता. म्हण ताका लागून सांगता, सरकारान भानार येवन सरकार चलोवचें पडटलें आनी सरकार आमी गोंयकारांक लागून चलयता हाचें भान सरकारान दवरचें पडटलें. धन्यवाद.